우리감지 소바 오지 대바 온디 대바로 땅길이 이쿠즈 모가 파미 암지 모나소 도스타 आमची काळजा मुरगोटा आमची तोंडा उल्हासता सोय सोय सोर्वेस्पोरा. सगळ्यांक तुमकां देव बरो दीस दिवं. आनी तुकाय देव. बापाचे आनी पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नावी. आमेन. आमच्या सोम्यान जेजू क्रिस्ताची कृपा, देवाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. मोगाळ भावा भयणीनो, देवान आमचो इतलो मोग केलो की ताणें आपल्या एकल्याच पुताक आमचे पासत दिलो. होच मोग आमी आमचे सोवे तशेंच दुसऱ्या सोवे दाखोवंक आमकां देवाचो खेरीत करूं. जेजून आपल्या आख्ख्या जिवितान मनशा कुळाचो मोग केलो. आमचो पाप साहेब आयच्या दिसा सगळ्या धर्माच्या लोकांक मागणें, उपास आनी बऱ्यो कोडण्यो करूंक आपयता. तर पाप साहेबान करूंक आपयल्ल्या तिनूय मध्यमा वरवीं संवसाराक बेकोवणी मागुया आनी एकामेकाचो मोग करून आनी देवाची मोगाची साक्षीदारां जावन बागेवन मातीसाच्या मोजोती वरवीं आयच्या मिसान मागुया. मोगाच्या व्हडांतले व्हड देणे आमकां देवाचे म्हटल्यार ताचो मोग आमच्या काळजांनी ताणें घातला आनी होच ताणें मोग केलो तसोच आमी आमकां एकामेकाचो मोग करूंक ताचे आपोवणे. ह्या आयच्या दिसा आमी आख्खो संवसारभर सगळीं मनशाकूड मागणें देवाक उबारतना ह्याच मोगान आमी एकामेकाक लेखूंक, हेच मोगान सगळे वेगळोचार पयस करूंक दुसऱ्याक आदाराची जावुया. पूण जायते फावट हो मोग आमी फकत तोंडानूच उचाल्ला. ह्या आनी सगळ्या आमच्या गुन्यांवाचो उगडास करून पातकाचे बोगसणे मागुया. सगळीं बरोबर म्हणुया. हांव पातकी सर पदवेदार देवाक आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजो गुन्यांव उचारून सांगता. मनान चिंतून तोंडान उचारून वायट आदारून बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो व्हड अपराध. हे पासत भाग्यांत सदांच आंकवार मारयेक सगळ्या देवदूतांनी भोगतां आनी तुमकां भावा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनीत करांक म्हूण प्रार्थना मागता. सर पदवेदार देव आमची काकूट करूं आनी आमची पातकां बगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं. आमेन. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. क्रिस्ता काकूट कर. सोम्या काकूट कर. सोम्या काकूट कर. मोहिमा देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टा संवसारी. सर्वेस्परा देवा सर्गीच्या राया, सर पदवेदार देव बापा, आमी तुका नमस्कार करता, आमी तुका दिनवासता. तुज्या दोर वयर बाबा पासत आमी तुका वाखाणटा. सोम्या जेजू क्रिस्ता बापाच्या एकल्याच पुता, सोम्या देवा देवाचे शेळये, तूं संवसाराचे पाप काडटाय, आमची काकूट कर. तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय, आमचे मागणे आयकून घे. कित्याक पवित्र आत्म्या सांगाती देव बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र, एकलोच तूं इस्वोर, एकलोच तूं परमेश्वर. आमेन. प्रार्थुया. ह्या वेळार आमची मागणी, आमच्यो गरजो बापाक उबारुया. हे आमी मीस भेटयता सगळ्या सोपून गेल्ल्या देसोजा फॅमिलींतल्या आत्म्या पासत. तेच परी
ह्या आयच्या मिसान आमी मागता आज आपले काजाराची 25 वर्सां मनयतल्या मिनिनो आनी शर्मिला हांचे पासत तांच्या कुटुंबाचेर आमी देवाचो आशिर्वाद मागता आनी आयच्या दिसा आमची जायतीं भाव भयणां आपल्या काजाराचो दीस मनयतात नाजारियो आनी साबिना डेसोजा तेच परी मिनिन्यो आनीक नातालिना पेरेरा आयच्या दिसा आपलो वाडदीस मनयतल्या पासत आमी मागता टिचर विक्ट्रीन हाराना आपलो 75वो वाडदीस मनयता तिचेय पासत आमी बापाक दिनवासता आनी बरी भलायकी तिका मागता तेच परी टेरन्स फेर्नांडीस आपलो वाडदीस मनयता आयच्या दिसा आपलो काजाराचो दीस मानुएल आनी जोसेफा फेर्नांडीस मनयता तांचेय पासत आमी मागता तेच परी पिटर आनी मारियाजिना ह्याय कुटुंबा पासत अदीक करून मारियाजिना हिका आमी बरी भलायकी मागता सायमन फेर्नांडीस आनी ऑर्लांडो कार्वालो हांच्याय ओतम्या पासत आमी ह्या मिसांत देवाक विनंती करता हे वेळार आमी तुमचे पासत मागता आमची बोडदेची पवित्र सभा हे वेळार ह्या मध्यमा वरवीं प्रुडंट मिडिया वरवीं जी सगळीं आमची भाव भयणां ह्या मिसा भेटेन वांटो घेतात तुमचेय पासत आमी देवाक विनयता जण एकल्यान आपणाक जाय तें मागचें उबारुया आख्खो संवसार जो कोरोना वायरस पिडेत वळवळटलो आयच्या दिसा सगळी पवित्र सभा तशींच हेराय धर्माची भावा भयणां मागणी करून उपास करून बऱ्यो करण्यो करून आज दीस सारतेली तर ह्याय आमच्या प्राचिता वरवीं ह्याय संवसाराच्या सगळ्या संवसाराच्या धर्माच्या लोकांक वरवीं आमकां काकूट मेळूंक मागुया सर्वेस्परा देवा सगळ्या मनशाच्या काळजां तूं ओळखताय बागेवन मातायेसाक दोन दुताच्या जम्यांत घेवंक तुजी अगणीत जाणवायेन तुवें निर्मिलें तूं आमकां दिताय त्या आपोवण्याक पाळो दिवन आमचे सगळे जिणेंत तुज्या मोगा मनशा मदें गोवाय दिवन तूंच आमकां चलोवन व्हर आनी स्वर्गार तुज्या विचलोलेच्या जम्यांत आमकां घे आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुज्या सांगाता पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजकोट चलयता सासनाच्या सासनाक आमेन. दोन दुतांच्या इतिहासा वेले वाचो त्या दिसांनी भावा भयणीक उलोवंक पेद्रू उबो जालो सुमार 120 लोक जल्मलो ताणें म्हणलें भावा भयणीनो जुदासा विशीं पवित्र आत्म्यान दाविदा वरवीं आदी फुडें सांगून दवरलोली पवित्र पुस्तकांतलीं उतरां पाळोवन येवंक जाय आसली आमचे मदलो एकलो जावनूय आनी आमच्या मुणयारीपणाक ताका वांटो मेळ्ळा आसतनाय तोरी जेजूक धरून आयल्ले तांकां वाट दाखोवंक तो फुडें सरलो स्तोत्राच्या पुस्तकांत अशें बरयलोलें आसा ताचे गोर पाड जावं आनी तातूंत कोण रावूं न्हय ह्या भायर अशेंय बरयलोलें आसा ताचो कारबार दुसरो घेवं देखून सोमी जेजू आमचे मदें भोंवतलो तेन्ना मुणगे जुवांव स्नान दितालो तेन्ना तांव जेजूक स्वर्गार उबारून गेलो तो दीस पर्यंत जे आमचे सांगाती सगळ्या काळार आसले तांतलो एकलो आमच्या वांगडा जेजूच्या पुनर्जीवनपणाचो गोवाय जावन आमी विचून काडूंक जाय ताणें दोगांची नांवां सुचयलीं बारसाबास म्हणलोलो जुझे आड नांवां प्रमाणीक आनी मातियास आनी ताणें अशें मागणें केलें
सोम्या, सगळ्याची काळजां तूं वळखताय, तर आपल्या जाग्यार वचूंक जुदासान सोडलो तो मुण्यारीपणाचो वावर आनी दोरदुतांचें काम करूंक ह्या दोगां भितरल्या कोणाक तुवें विचून काडलाय तो आमकां दाखय. तेन्ना ताणें सोरती घाल्यो आनी सोर्त मातयेसाक पडली आनी ताका 11 दोरदुतांच्या जोम्यान भितर काडलो. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. हे देवाच्या उतराक आमचो जबाब जावन दी. आपले पोरचेच्या कुंवरा मदें सोर्बेस्पोर ताका बसयता. सोर्बेस्पोराच्या सेवकांनो वाखाणी करात. सोर्बेस्पोराच्या नांवाची स्तुती करात. आतां आनी सदांकाळ सोर्बेस्पोराचें नांव उर्चीत जावं. सबब आपल्या पोरचेच्या कुंवरा मदें सोर्बेस्पोर ताका बसयता. उदेंती तावन अस्तोमते पर्यंत सोर्बेस्पोराचें नांव उर्चीत जावं. सगळ्या राष्ट्रा वयर सोर्बेस्पोर मोळबा वयर ताची मोहिमा. सबब आपल्या पोरचेच्या कुंवरा मदें सोर्बेस्पोर ताका बसयता. उद्गार. हांवें तुमकां विचून काडल्यात. तुमी वचून तोपता तसलीं फळां दिवच्याक हांवें तुमकां नेमल्यात. सोर्बेस्पोर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. जुवावा प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचे शिववर्तमान. मोहिमा तुका सोम्या. जेजून आपल्या शिसाक मुडे जसो बापान म्हजो मोग केला तसोच हांवें तुमचो केला. म्हज्या मोगान रावात. हांवें म्हज्या बापाच्यो आज्ञा सांबाळल्यात आनी ताच्या मोगान हांव आसां. तशेंच तुमी म्हज्यो आज्ञा सांबाळशात जाल्यार म्हज्या मोगान रावतल्यात. म्हजी खुशालकाय तुमचे सोबे आसचे खातीर आनी तुमची खुशालकाय पूर्ण जावचे पासत हांवें तुमकां ह्यो वस्तू सांगल्यात. म्हजी आज्ञा ही हांवें तुमचो मोग केला तसोच तुमी एकामेकाचो करात. कोणें जर आपल्या इश्टा पासत आपलो जीव दिलो हाचे परस व्हडलो मोग ना. हांव फरमायता ते तुमी करशात जाल्यार तुमी म्हजे इश्ट. हे फुडें हांव तुमकां चाकर म्हणचो ना, कित्याक आपलो दोनी कितें करता तें चाकर नोकळो. पूण हांव तुमकां इश्ट म्हणटा, कित्याक म्हज्या बापा कडचें हांवें आयकलां तितलें हांवें तुमकां कळयलां. तुमी म्हाका विचून काडूंक ना, पूण हांवें तुमकां विचून काडल्या. आनी ह्या पासत तुमकां नेमल्यात की तुमी वेचें आनी फळां दिवचीं. तोखता तसलीं फळां अशें म्हज्या नांवी बापा कडेन तुमी मागता तितलें तो तुमकां दितलो. ही म्हजी आज्ञा, एकामेकाचो मोग करा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हें वाखाणी तुका क्रिस्ता. मोगाच्या भयणी भावनो, ह्या दिसांनी जरी तर वर्तमानपत्राचेर टीव्हीचेर आमी न्यूजाचेर नदर मारीत दोळ्यांनी दूख आमोता. आनी कालच्या दिसा असलेंच एक चित्र हांवें पळयलें.
एक बैल एके वाटेन आनी एक मनीस आनी एक पोस्तोरी फाटल्यान. एक मनीस बैलाचे सुवातेर एका गाड्यान आपले घोरखानीक ओडटा आनी सुमार 800 किलोमीटर ती चलपाची वाट ताकतात. एक आवय जी भुरग्याक जल्म दिवची आसली ती रस्त्यार जल्म दिता. कांय आमची भावा भयणां जी आपल्या गांवांत घेताली, ट्रॅकाचेर ती विसो घेताली, तांचो जीव सोंपता गाडयेन. कितलींच जाणां गाडये वयली पडोन मरतात. हे दिसांनी घडटा. ह्यो कांय गोश्ट्यो. पण एक भुरगो हो पूत आपल्या बापायक पळोवंक कितलेशे किलोमिटर सायकलीन वयर करता. मोगाच्या भयणी भावनो, हे कित्याक घडटा काय हाचेर हांव नियाळ करतालो. कित्याक मनशाक सुरक्षा ना अशें दिसता. आपल्या गांवघरा सुरक्षा मेळटली, आपल्या गांवघरा हांव सुरक्षीत आसतलो, कोणूय जाल्यार म्हाका पडयतलो अशें दिसता. आज आमी मनीस जरी तर ह्या जाग्यार हांव ना जाल्यार हांव एक सोयरो वो भायलो कसो आमी पडयता. पूण आयचो हो काळ आयला, आमी एकामेकाचो वेगळोचार करूंक न्हय, पूण जेजून सांगलो तसो मोग करूंक. करात मोग एकामेकाचो जसो हांवें केला तुमचो. जेजून वेगळोचार करूंक ना मनशाचो. आपल्याक कितें मेवतलें तें पडोवंक ना, पूण मोग जेजून केलो मनशाचो. जेन्ना हांव ह्या गोश्टीचेर, ह्या वर्तमानपत्राचेर, टीव्हीचेर पळोवन नियाळटा तेन्ना एक विचार म्हज्या मनांत येता. कित्याक हो लोक जो हांगातूय आसलेलो आपल्या गांव घरा धांवता, आनी हाचें एकूच कारण म्हटल्यार सुरक्षीत ना. हांगा म्हजें कितें जातलें, ह्या जाग्यार आसत जाल्यार हांव कितें करतलो, कितें करतली, म्हजी फामील कितें खातली. मोगाच्या भयणी भावनो, आज हो काळ पावला आमी असल्या मनशाक आपणावंक, असल्या मनशाक आमी भायलायना जावंक, पूण तांची दया करूंक. दयाळ आमी जावंक आज देवाची आमकां आपोवणी. आज आमच्यान कशी दयाळ जावंक जाता काय. आमी जेन्ना बाजारांत वेता, खंय वेता, जरी तर असलीं आमकां भाव भयणां दिश्टी पडटात जी आमचो आदार मागतात, ह्या वेळार आमी फाटीं रावचें न्हय. आनी आयच्या दिसा खेरीतपणी आमचो पाप साहेब आख्ख्या संवसाराच्या मनशा कुडाक उलो मारता. मागणे करूंक, उपास करूंक आनी दोयाळ्यो कोरल्यो. न्हयच फकत आयच्या दिसा, पूण आमी ह्यो दोयाळ्यो कोरण्यो बरेपण आमच्या जिवितांत करीत रावूं. कित्याक मनशाक दिसूंक जाय हांव सुरक्षीत आसा त्या जाग्यार हांव सुरक्षीत आसा. म्हजो कोण तरी आसा, म्हजो देव तरी आसा म्हाका पावतलो. पूण आज मनीस धांवता धांवता, खंय धांवता, उज्यांत लेगून धांवता अशें म्हाका दिसता. कितलींशीं मनशां आमच्याय गोंयांत आसात जी गुजराताचीं, आनी गुजराताक आमकां खबर आसा थंयचो रेड झोन आसा, तरूय पूण आपल्या गांवघरा वचूंक सोदता. कित्याक सुरक्षा जाय मनशाक. आनी आज जेजू असलीच आमचे वतीन सुरक्षा मागता. आमी ह्या मनशाक जाता ते भाशेन आदार करूंक
खंयचीय ती जावं, खंयचोय गांव तांचो जावं, खंयचोय कसलोय धर्म जावं, पूण दयाळ आमी जावुया. दुबाविरीत मोगाच्या भयणी भावनो, जायती दयाळाय आमी भाव भयणांक दाखयल्या ह्या दिसांनी आनी दाखयता. हें देव पळयता. आमी मनशाक दाखोवंक न्हय, पूण देव पळयता वो देवाक दाखोवंक आमी करुया. असलोच मोग आमकां करूंक आज देवाचें आपोवणें. मागण्यांतल्यान आयच्या दिसा आमी आख्खे मनशाक म्हूण बापाक उबारुया, दणवण करुया आनी आमी मोगाची मनशां वेगळोचार करिनासतना आमचे लागीं जाता ते भाशेन दयाळ्यो पोरण्यो करून एकामेकाचो मोग करून मनशाक सुरक्षा दिवंक वावुया. हेंच करूंक ह्या आयच्या व्हडत्या मागण्या दिसा आमकां बापाची कृपा मागुया अशें जावं. बिटोड वेळार आमी गायन गावया C8. Mana bangarupe zai pritimu badlo kakana poshaiba zai dubryatso kelo usko mogal papa manu tunge mogan keli hi petoi mogal baba manu tunge mogan keli hi petoi. म्हज्या भयणी भावनो, हें म्हजें आनी तुमचें बलिदान सत पदवेदार देव बापाक मानता तसलें जावून मागा. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमचे आनी आख्खे पवित्र सभेच्या आदाराक सर्वेस्पोर मानून घेऊ. बापा, सर्व देण्याच्या दातारा, भाग्यवंत मातायस तुज्या धर्मदूताचे पोरबे दिसा तुजे पवित्र सभा तुका भेटयता तें बलिदान दयेन मानून घे आनी भावार्थान तीर रावून उतरान आनी देखीन आमच्या भोंवतच्या लोकांक तुजे सोडवणेच्या संदेशकार जावंक तुजे कृपेची गोठाय आमकां दी. आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचेय सवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परांत उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. होय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा, सर्व पदवीदारा आनी शासनाच्या देवा, सर्व काळी आमी तुका वाखाणूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. तुजे पवित्र सभा पवित्रतायेची खुणा जावन ह्या संवसारांत सदांच उरच्या आनी सर्गीची शिकोव सगळ्या मनशांक कोरगोट करच्या. तुवें ती धर्मदूताच्या बुनयादीर थीर आनी गोठ बांदून दवरल्या. देखून आतां विस्वासान आनी व्हडा मोगान निरंतरी आमी तुजें किर्तन करता आनी सर्गीच्या दोलबारा सांगाती सतोसान तुजी स्तुती गायता. पवित्र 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 दोलबाराचो सर्वेस्पोर तूं. स्वर्ग आनी संवसार भरल्या तुज्या वैभवान. मूं सर्गी तुका सोय सोय. सर्वेस्पराचे नांवी येता ताका सोय. मूं सर्गी तुका सोय सोय. बापा, खरोच तूं पवित्र. तूं सगळ्या पवित्रपणाची जोर तुज्या पवित्र आत्म्याक धडून इंद्रणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत
आपलेच कुशीन कोश्ट मरण सोसूंक वेच्या आदी ताणें उडो घेतलो, तुका दिन वासून तो मोडलो, तो आपल्या शिसाक दिलो आनी म्हळें, ओ तुमी समेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर तुमची. तेच परी जेवण जातच ताणें कास घेतली, तुका नव्यान दिन वाचलो, ती आपल्या शिसाक दिली आनी म्हळें, तुमी समेस घेयात आनी आदलें पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची कास, नव्यानी सासणी कोराचें रगत, पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस मनशा पासत ते वारवतले, हें म्हज्या उगडासाक करा. बावळताचो गुट परगटुया. तुझ्या कुर्सा आणि पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडली सोम्या, संवसाराच्या सोडवणारा आमची सोडवण कर. बापा, जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो मुडो ही सरवणेची कास तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता आनी जेजूची कूड आनी रगत सेवतले आवाज समेस्ता. पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा, आख्खे पृथ्वेचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. फ्रांसीस आमच्या भाग्योन बापा, फिलीप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रितीमोगान वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवासो धरून मेल्यार त्याय आमच्या बाबा भयणाची काकूट कर. ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्ताक तुजें पोरसडीत मुखामोळ पडोवंक फावो कर. आमा समेस्ताची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मारये देवाचे माये सांगाती भागयेवन धरून दोता आनी सर काडी तुका मानवल्यात त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहीमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगाता, त्याच जेजू थाय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर पदवेदार बापा, सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. आमेन. आमच्या सर्वणाराची आज्ञा मनान धरून जेजून शिकयल्लें प्रार्थन विस्वासान म्हणुया. आमच्या बापा सर्गीच्या, तुजें नांव पुबीत जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपटो गिरास आमकां दी आनी आमी आमचेर चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां ताळणेर पडोवंक दिवं नाका, पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा, सोर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत समस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरवाशान उतरायता. तर आमकां तुजे उदार काकुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्याक राजवटवी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासना. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या दोरदूताक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकाचेर न्हय, पूण तुजे पवित्र सभेच्या बावळताचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कशे परमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ, जो जेता आनी राजवट चलयता सासणाच्या सासणाक. आमेन. सोम्याची शांती सदां काळ तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले, आमची काकलूत कर. देवाचे शेळे संवसाराचे पाप काटले, आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती.
ह्या जेजूच्या जेवणान वांटो घेता ती सगळीं आमी सुभागी. सोम्या, तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना, तुज्या एका सुत्रान म्हाका भलायकी मेळटली. जेजू मोगाडा, तुका दिन वाचता ह्या म्हज्या काळजान तूं आयलाय. होच तुजो मोग तुवें म्हाका दिलाय. होच मोग ह्याय आमच्या भावा भयणाच्या काळजान खातोय. ह्या भाव भयणाक तुका शेवूंक मेळो ना, तरी पूण आत्मीक दर्शन स्पिरिच्युअल कम्युनियन ह्या आमच्या सगळ्या भाव भयणांक दी जेजू. आनी तुज्या मोगाची हातयारां जावंक आमकां तुजे कुरपेन गो. दयाळ जावंक, दुसऱ्याक आमी भायरायले जावंक, सुरक्षा दिवंक आमकां जेजू आमच्या काळजांनी तुजो मोग ओतय, तुजी कुरपा ओतय. आर्गां तुका जेजू, दिनवास तुका जेजू, मोहिमा तुका जेजू. थँक यू जीजस, प्रेज यू जीजस. सर्वेस्वरा भोव काकुस्तारा बापा, ह्या पवित्र जेवणा वरवीं भागीवत मातायसाचे विणवणेन ह्या तुज्या कुटुंबाक सदांच तुज्या देण्यांनी भर आनी जेजू खरेपणी वळखता तसली ताची साक्षीदारां जावंक आमकां कर. संवसारांत तुजी आनी आमच्या पेल्याची सेवा करून तुज्या देण्याच्या आनी आमच्या साक्षीपणाच्या सुबांपीक आमकां मेळ. आनी सर्गीत तुज्या भाग्योतां बरोबर सासणीक उजवाडाक आमी पावूं. क्रिस्ता आमच्या सुम्या वरवीं आमेन. मोगाच्या भयणी भावनो, तुमच्या नांवान जी ह्या वेळार प्रुडंट मिडियाचेर वा दुसऱ्या माध्यमाचेर पळयतात, तुमच्या सगळ्यांच्या नांवान आमच्या भाव सावियोक आमी दिनवासता. तो येवन हे मीस तुमकां पावोशें करता. ताका आनी ताजे बरोबर वावुरप्याक आमचे दिनवास आमी तांचेर आशिर्वाद देवाचो मागता. खेरीतपणी आतां सोडावेर म्हणजे परवा सकाळीं 7 वरांचेर ह्याच कपेलांतान, वर्देच्या कपेलांतान लायव्ह मीस आनी उपरांत कांय वेळ पवित्र संस्काराची पुजवण तुमकां मेळटली. सोडावेर सकाळीं 7 वरांचेर लायव्ह प्रुडंट मिडियाचेर. मोगाच्या भयणी भावनो, परतून उगडास करता, आमी हांगातूय भोंवचेनूय गोरचे भायर जायतो लोक आमची भाव भयणां भोंवतात ती दिश्टी पडटात. गोरचे भायर आमी भोंवचेनूय, कित्याक परतून ह्या गोंयांत पिडा लागता अशी दुबाव येता. हे खातीर आमी सुरक्षीत आसात अशें आमी समजून आमी मेकळेतायेन भोंवचेनूय जायतीं आमची भाव भयणां मास्कूय वापरिनात. जेन्ना भायर सरतात तेन्ना आमी मास्क वापरुया. इतलेंच न्हय, आमच्या बोल्सांनी सॅनिटायझर घालून भोंवुया. आयच्या दिसा आमचो पाप साहेब आमकां सगळ्या संवसाराक मागूंक लायता. संवसारा पासत वेगवेगळे मनशाक, धर्माच्या मनशाक पाप साहेबान उलो मारला. मागणें करूंक, सांगाती मागणें करूंक आमी आमच्या घरांनी रावून आयच्या दिसा मागणें करुया. आनीक ह्याच बाबतींत आतां 9 वरांचेर CCR टीव्हीचेर एक मागण्याची रीत आसतली. म्हणटच
म्हणटच हे मागण्याचे रितीन आमी 9 वरांचेर वांटो घेवया आनी हे रितीन वांटो घेतना फावो ते जबाब आमी दिवया. आनी हाचेच आनीक टॅलिकास्ट आसतलें सांजे 6 वरांचेर CCR TVचेरूच म्हणटच 9 वरांचेर जांकां ह्या मागण्याचे रितीन वांटो घेवंक मेळो ना तांणी 6 वरांचेर सांजे CCR TVचेर मागण्याचे रितीन वांटो घेवचो. परतून एकदां उगडास करता आमच्या पाप साहेबान आमचे लागीं मागला म्हणटच बिस्पानूय आमच्या गोंयच्या बिस्पान उलो मारला की आमी आयच्या दिसा मागण्यात आयचो दीस मागण्यात सारूंक उपास करूंक आनी दोयाळ्यो पोरण्यो करूंक आमकां आज आपोवणी. आतां कांय वेळ आमी पवित्र संस्काराक नमस्कार करतले. सर्वेस्पर तुमचे सोबे आसूं. तुमचे सोबे आसूं. सोर पदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून या क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. Jesu, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, तुका मोहिमा, तुका आर्गावोंदो, निरंतरी तुका आमचे कीर्तन, उपकाराटो करता आमी गायो. प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू, प्रभू जेसू, आमच्या प्रभू जेसू. प्रभू जेजू, तूंच आमचो सुमी, तूंच आमचो धनी. आमचे पासत ह्या उण्यान तूं हाजीर आसाय. हेच तुजे हाजीरपण वळखून आमी घेता आनीक आमची मान बागोवन ह्या तुज्या आसने पासत आमच्या देवा तुका नमस्कार आमी करता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. नमस्कार तुका करता, मोगाचो तुका दिता. जेजू मोगाडा, नमस्कार तुका आमी करता. तुका दिनवासता कित्याक आमचे बरोबर तूं वाट चलताय. ह्या संवसाराच्या पिढे वेळार तूं आमचे बरोबर जेजू आसाय. सोबार जाणांक तुवें पेकोवणी दिल्याय. सोबार जाणांक आमकां तूं सुरक्षीत सांबाळटाय. हे तुजे सुरक्षे पासत आमी तुका वाखाणटा जेजू. वेगवेगळी आमची पिडेस्त भावभणां आसात, तांकां तुवें भलायकी दिल्या जेजू. हे वेळार तुका दिनवासता जेजू.
बाजील सेर्राव ह्या आमच्या भावा पासत, फेनी फेर्नांडीस ह्या आमचे भयणी पासत, दिनवासता तुका जेजू आयच्या दिसा काजाराचो दीस मनयतल्या पासत खेरीत कोणी 25 वर्सां मनयतल्या मिनिनो आनीक शर्मिला हांचे पासत जेजू तुका दिनवासता. आयच्या दिसा वाडदीस मनयतल्या पासत तिचे विक्ट्रीन, टेरन्स हेरूय आमची भाव भयण आसात तांचे पासत जेजू तुका दिनवासता. जेजू मोगाडा हे वेळार तूं आमचे बरोबर आसाय. आमकां तुजें ओत्मीक दर्शन दी. ह्याच तुज्या ओत्म्यान क्रिस्ता आमकां पवित्र कर. हेच तुजे कुडीन आमकां निर्मोळ कर. हेच तुज्या रोगतान आमकां न्हाणय जेजू. हेच तुजें रोगत आमचेर शिवराय जेजू. क्रिस्ताच्या ओव्या म्हाका पवित्र कर. क्रिस्ताचे कुडी मोजें दारों कर. क्रिस्ताच्या रोगतान म्हाका दादोस कर. न्हाणय म्हाका उदकान कडवळाच्या. पवित्र गोश्टांतून म्हाका घोट कोराय. तूं बऱ्या जेजू चिंतान म्हाका हाय. तुज्या गायांनी तूं म्हाका लिपोवन. वेगळो हांव सोडून कुदीस दिवं नाका. वायट दुस्मानांतलो तूं म्हाका वाटाय. मरणाच्या वेळार तूं म्हाका आपय. तुजे सोरशियो तूं म्हाका फोर्माय. भोगता सांगाती तुका वाकणच्या. जेजू मोगाडा खेरीतपणी आज संवसारभर सगळीं भावार्थ्याची मनशां प्रार्थना उबारतली. ह्या संवसाराची मागणी जेजू
आयकून घे. हे पिडेंतली आमकां भायर काड जेजू. आयच्या दिसा मागणे करून दोळे करून येऊ आमी करून त्याग करून उपास करून आमी तुजे सशी सोडटा जेजू. ह्या संवसाराचेर तुजें उमोडीक रगत शिवराय जेजू. आमी तुका उबारता आख्ख्या संवसारांतले देश आज वळवळटात तुजे काकुळतीक रावता जेजू. USA, कॅनडा, इटालिया, UK, फ्रांस, स्पेन, आफ्रिका, मोजांबीक, गल्फ, आमचो भारत देश, आमचें गोंय सुरक्षीत सांबाळ जेजू. तुजें उमोडीक रगत शिवरावन ही पिडा कोबार कर आनी ह्याच रगता वरवीं आमकां सगळ्यांक सुरक्षा दी जेजू. हे वेळार तुका उबारता तारवटी आमच्या भावाक गोल्डन प्रिन्सस ह्या तारवार आसलेले भाव आपणा पासत मागूंक लायता जेजू. मनाची शांती आनी हेर तारवटी भावाक भयणाक आनी हेर देशांनी आसलेल्यांक राज्यांनी आसलेल्यांक सुरक्षीत घरा पावय जेजू. हे वेळार उबारता जेजू तुका वेगवेगळे पिडेंत आसलेली आमची भावा भयणां हे वेळार उबारता तुका मारियासिन्या फेर्नांडीस आमची भयण जी पिडेंत आसा. तुजें उमोडीक रगत हे तुजे दुवेचेर शिवराय. वेगवेगळे पिडेंत वळवळटली आमची मनशां आसात. हे वेळार तुका उबारता एलिस टावारीस हे आमचे भयणीक तुजें उमोडीक रगत जेजू तिचेर शिवराय. आयचो दीस मागण्याचो जावंक थोडा दीस जावंक आमकां तुजे कुरपेन दवर जेजू. गरिबां सवें दोयाळ जावंक आमचें काळीज उगडूंक आमकां तुजी जाणवाय जेजू. हे वेळार जेजू आमचे मागणे तुका हे पिडे विरुद्ध आमी उबारता. सोर उद्वेदार आनी काकुटसरा देवा आख्खे रचनेचो तूं अप्रमीत मोग करताय. संवसारभर कोरोना व्हायरस पिडेकाल पोसतवतले पासत तुका आमची प्रार्थना उबारता. ती खोनवाडायेन आयकून घे. ही आवजीत सुरू जाल्ली पेस पिडा निरंतराकाल येवंक हे पिडेक लागून दोगदोगतल्यांक बेगीनूच इलाज आनी तांच्या कुटुंबाक फावो ती मनाची शांती दी. हे पिडेचेर अभ्यास करतल्या विज्ञानिकांक दोतोरांक येश मेळूंक तुजे जाणवायेन भर. हे पिडेक लागून जायतीं आमची भाव भयणां कश्टवतात, भुकेन आसात, जांकां वावर ना, धंदो ना. असल्याय भुकेल्ल्या सवें तुजी दोयाळ दिश्ट घाल आनी आमी आमच्या जिवितांतल्यान तांचे सवें दोयाळ जावंक आमच्या काळजांनी तुजी
मोगाची कुरपागार पिडेंत आसलोल्या सोबे तांकां आमी भायर आयना जावंक आमकां तुजो उजवाड दी. पिडे आड झुजतल्यांक दोतोरांक नर्सींक हेरा भाव भयणांक सुरक्षा दी आनी तांकांय आमी मानार लेगून तांकांय भायराना जावंक आमकां तुज्या उजवाडांत भर. जायतीं बऱ्या मनाची मनशां पिडेस्तां सोबें दोया दाखयतात, गरिबां सोबें दुबड्या सोबें दोया दाखयतात, दोयाड जाल्यात आनी जातात तांचेरूय तुजें उमोडीक रगत शिवराय जेजू. आमी आमच्या घरांनी रावून हे पिडे आड झुजूंक घरांतलीं भायर सोन नासतना मागण्यांत आमचो वेळ सारूंक आमकां तुज्या उजवाडांत दवर जेजू.